राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 3 दीस गोंय भेटेर आझाद मैदानार हुतात्म्यांक आर्गां राजभवनाच्या दरबारात गोंय विद्यापीठाच्या दीक्षांत सुवाळ्यात आनी विधानसभेत उलोवप। चंद्रयानाचो आज टचडाउन काउंटडाउन सुरू। इतिहासीक लँडिंग भुरग्यांक दाखयात। खात्याचे शाळांक निर्देश। सांजे 6:04 लँडिंग आडखळ आयल्यार 27 तारखेर। बाबूश मोन्सेराताच्या कथित बलात्कार केशीत पीडित चलयेची कोर्टात इन कॅमेरा जबानी। सुनावणी बुधवारा चालू। हाय प्रोफाईल केशीत पीडित चलयेची जबानी महत्वाची। दिवचल मुळगांवां एके बायलेचे मंगळसूत्र ओडून फुज्जो मारपाच्या प्रकरणात मडगांवां घोगळांतल्या हिस्ट्री शीटराक राया उखल्लो। काणकोणाक कुडचड्यारूय अश्योच केशी। ताळगावात 2 भुरग्यांचेर रॉटविलरान हल्लो केल्ल्याच्या प्रकरणात सुण्यांच्या मालकाक अटक। दोगांय भुरग्यांचेर जीएमसीत उपचार। मालकाची सुण्यांक शिफ्ट करपाची उपचाराचो खर्च करपाची तयारी। म्हापशा मार्केटात रस्त्यार बसतल्या फेरीवाल्यांचेर कारवाय जायना जाल्यार कायदो हातात घेता मर्चंट असोसिएशनाची शिटकावणी। कारवायेचे नगराध्यक्षाचे उतर। वास्कोचो दामोदर भजनी सप्ताह सुरू। गोंयकार भायल्या कलाकारांची भजनां भक्तिगितांच्यो कार्यावळी। कोविडात 3 वर्सां मर्यादित अनु सप्ताह दबाजान। कोलवाळे पुलिसांनी 27 वर्साच्या सुरल फडकेक 1,40,000च्या ड्रग्सा सयत उखल्लो। पुलीस करतात फुडली चौकशी। दोन 2018 सूर्यकांत देसाय खून प्रकरणात मडगांव कोर्टान शेवंती विष्णू देसाय आणि सर्वेश विष्णू देसायाक थारायले गुन्हावकार। कोर्ट 24 ऑगस्टाक फार्मायतलो केस। दयानंद सोपटे, ग्लॅन टिकलो, प्रभाकर गावकार, यतीश नायक आणि गिरीराज पै वेर्णेकार बीजेपीचे म्हणयारे। बीजेपीचो अध्यक्ष सदानंद शेट टाणावडेन काढले लिस्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दक्षिण आफ्रिका आणि ग्रीसात 4 दिसांच्या भेटेर। दक्षिण आफ्रिकेत मोदी 15व्या ब्रिक्स समिटाक। रस्त्याच्या अपघातात लोकांचो जीव वाचोवप महत्वाचो। रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन केलो भारत न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम लॉन्च। कांद्याच्या निर्गतीचेर 40% ड्युटी लायिल्ल्यान बाजारपेठ 2 दिसांसावन बंद। मंत्री पियुष गोयलान दिले योग्य दरान प्रोक्युरमेंटाचे उतर। विरोधकांचेर टिका। म्हादय बरोबरच कावेरी कृष्णा जलतंट्याविशीं आज बंगळुरूत सर्वपक्षीय बसका। केंद्रीय राना मंत्रालयान कर्नाटकाकडेन कळसा बंडोरा स्किमीविशीं मागला स्पष्टीकरण। ताचेरूय चर्चा। मुंबय राज्य फ्लायटीचेर पॅसेंजराची भलायकी इबाडिल्ल्यान एमर्जन्सी लँडिंग। हॉस्पिटलात व्हरता म्हणसर पॅसेंजर सोंपलो। नवे शिक्षण धोरण कर्नाटकात रद्द। काँग्रेसीच्या सिद्ध सरकारान केली अधिकृत घोषणा। फुडल्या सप्तकात राज्याचे शिक्षण धोरण थारावंक नेमतले तज्ञ समिती। दिल्लीत 9 ते 10 सप्टेंबर G20 समिट। 8 ते 10 सप्टेंबर भौशीक सुटी जाहीर करची म्हूण दिल्ली पोलिसांची मागणी। रक्षाबंधना दिसा प्रधानमंत्री मोदीक राखी बांदूंक ताची मानेल्ली भयण कमर शेख येता दिल्ली। मोदीक फाटली 30 वर्सां जाली बांदता राखी। कुल्लू मंडी नॅशनल हायवे ब्लॉक वाठारात उटंगार। 700 वयर गाडयो उरल्यो आडकून। लुना 25 चंद्र मिशन क्रॅशाच्या कांय वरां उपरांत रशियन सायंटिस्ट धक्क्यान हॉस्पिटलात। मिशन फेल जाल्ल्यान आघातान भलायकी इबाडली।